बिदरून तोंड घालून अशें जेजूक म्हणलें, पळय आमी सगळे जाणून तुजो फाटलाव केलो. जेजून जबाब दिलो, कोणी म्हजे पासून आनी बरे खबरे पासून घरदार, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां वो शेतां बाटां साणीत जाल्यार हांव तुमकां खरेंच सांगता, आतांच ह्याच काळान दुमाळ्या बरोबर तो घरदारां, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां आनी शेतां बाटां एकाक 100 घेतलो आनी ताच्या काळान सासणाचें जिवीत जगतलो. सोबार जे पयले आसात ते निमाणे जातले, निमाणे आसात ते पयले जातले. भाव भयणांनो, हेंच आमी आमच्या जिवितान अनुभवला. जेन्ना आमी घरदार, भाव भयण, आवय बापूय सगळ्यांक सांडून आमी इगोजेन गेले, तेन्ना ते इगोजेंतलो लोक आमचे भाव भयण, आवय बापूय भाव भयणां जाली. म्हणटच आमी जेन्ना देवा खातीर सगळें सोडून दिता तेन्ना देव आमकां आमच्या रिणान रावना, बगर सोबार देण्यानी आमकां बगता. वय दुमाळोय आसा पूण दुमाळ्याचे बदलेक आमकां संतोश मेळटा. हेंच आस्वासन जेजू शिसांक आनी आमकां दर एकल्याक दिता. म्हणटच सगळें सांडून आमी जेजूचो पाटलाव करुया आनी तो आमच्या रिणान रावचो ना, तो आमकां आशिर्वादान बगतलो, तो आमकां सगळ्यांक दितलो जे आमी सगळें सांडून गेला पळय तें.